फाटल्या 4 वर्सांत वीज खात्याच्या 8 कर्मचाऱ्यांक ऑन ड्युटी असताना शॉक लागून मरण। 8तले 7 जणांचे फॅमिलीक लुकसाण भरपाई दिल्या। विधानसभेतले लेखी जापेंतल्यान स्पष्ट जालें। 27 ऑक्टोबर 2020 दिसा धारगळे सुके कुळणात 53 वर्सांचो लायनमॅन सुभाष अमेरकार सोंपिल्लो। ताच्या फॅमिलीक 18,83,658 रुपया लुकसाण भरपाई दिल्या। 18 मे 2022 दिसा वाळपयचो लायन हेल्पर संजय गांवकाराक शॉक लागून मरण आयिल्लें। ताच्या फॅमिलीक ताचो इन्शुरन्स धरून 20,95,542 रुपया मेळ्ळ्या। 14 सप्टेंबर 2022 दिसा दिवचलेचो 50 वर्सांचो सहाय्यक लायनमॅन बाबू गाळेकार सोंपिल्लो। ताच्या फॅमिलीक 17 लाख रुपया लुकसाण भरपाई म्हूण पावले। 12 मार्च 2023 दिसा मोरजे पेडण्या 52 वर्सांचो उदय नाईक सोंपिल्लो। ताच्या फॅमिलीक 27,30,000 रुपया लुकसाण भरपाई पावल्या म्हूण जाप। 2 एप्रिल 2023 दिसा थिये 42 वर्सांचो गजानन परब हो लायन हेल्पर सोंपिल्लो। ताच्या फॅमिलीक 27 लाख रुपया लुकसाण भरपाई दिल्या। 19 जुलै 2023 दिसा 37 वर्सांचो लायन हेल्पर लाडू पेडणेकार कोलवाळी सोंपिल्लो। ताचे फॅमिलीक आतां मेरेन 7,30,000 रुपया लुकसाण भरपाई म्हणून पावल्या, आनीकूय दिवपाची उरल्या। 8 ऑगस्ट 2023 दिसा परवरे लाडू आरुंदेकर हो 33 वर्सांचो लायन हेल्पर सोंपिल्लो। ताचे नॉमिनी भितर वाद आशिल्ल्यान लुकसाण भरपाई उरल्या। 23 नोव्हेंबर 2023 दिसा शिवोले 42 वर्सांचो कृष्णा पवार सोंपलो। ताचे फॅमिलीक आतां मेरेन 7,30,000 रुपया पावल्यात, लुकसाण भरपाई उरल्या। आतां मेरेन वीज खात्याचे कर्मचारी ऑन ड्युटी अपघातांत सोंपिल्ल्यांचे फॅमिलीक सरकारान 1,46,64,742 रुपया लुकसाण भरपाई दिल्या। प्रुडंटा खातीर ओमकार फळारी।